स्वताच्या बनावट जल्म दाखलो प्रकरणांतल्यान दयानंद नार्वेकारांनी घरकान्न निर्दोष पूत गणेश राजाचे बनावट जल्म प्रमाणपत्र सादर केल्ल्याचो आशिल्लो आरोप। भाजपा सरकारांतल्यान सोसिसा कडल्यान कळटा भितरली म्हायती मोपा लॉसान गेला म्हूण दाबोळचे ऑपरेशन्स मोपा शिफ्ट करपाक सोदतात बिरियाताचो आरोप। दाबोळे विमानतळ सिव्हिल आनी डिफेन्स ऑपरेशन्स बरोबर चलतले जाल्यारूच सरकाराक आमचो तेंको, टीटीएजीचो अध्यक्ष जॅक सुखीचा उलयलो। हॉटेलाच्या स्विमिंग पुलान उडी मारतना आपटून केरळच्या पर्यटकाक मरण, उपचारा वेळार सोडलो जीव। नेसा एडिसींतल्या फिश पॅकिंग अँड प्रोसेसिंग फॅक्टरीच्या कोल्ड स्टोरेजाक उजो सुकत घातिल्ल्या थर्माकोलान खर वताक लागून घेतलो पेट, 2-1 लाखांचे लुकसाण। गोयच्या जमनी साल्वार करपा खातीर जस्टिस फेर्दीन रिबेलोन ड्राफ्ट केले बिल अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात मांडचे म्हूण विधिमंडळ नेत्यांक, राजकी फुडाऱ्यांक पत्र। कसिनोंक लागून थळाव्यांक रोजगार आनी वेवसायाच्यो मेळटात संदी। 12 फेब्रुवाराक बसका जावची ना म्हूण कळयल्ले आम आदमी पार्टीच्या वाल्मिकी नायकान जाण्टेल्याक फोटोन हाडले सीसीपीन, रोहित मोन्सेराताचें स्पश्टीकरण। ब्रह्मपुत्रा न्हंयचेर 6 लेन पुलाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केले उक्तावण। इतली वर्सां काँग्रेसीन आसामाक केले दुर्लक्षीत, आसाम जगतालो भंयान नरेंद्र मोदीची टिका। अमेरिकेन पदव्युत्तर शिक्षण मेळोवपी 22 वर्सांचो कर्नाटकाचो विद्यार्थी बेपत्ता। फामील आनी थळाव्या अधिकाऱ्यांच्या संपर्कांत आसा, सोद चल्ला। सॅन फ्रान्सिस्कोच्या इंडियन कॉन्सुलेटाची म्हायती। एमनेस्टी कायदो येवचे पयलींच व्हेनेझुएलान 17 राजकारणी कैद्यांक केले मुक्त, मात सोडयिल्ल्याची नांवां अजून केल्ली ना डिस्क्लोज।